ह्या मिसा बलिदानान वांटो घेवंक आमी याज्ञिकाक येवकार दिवया गायन करून आमच्या बापान आमकां आपयल्या A1 पेज 1 आमी 5वो आनी 6वो श्लोक गायतले. ताच्या जेवणात वांटो घेवपाचो आमच्या काळजांत आवडो वाडोवचो ताच्या मोगांत वाडोंक दिसान दीस जळट्या काळजान जावं दी आमचे मीस भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. सगळ्यांक देव बरो दिसच्यो. काय बरं दिसता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजो ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्यानो आयज भागिवंत आतोनीच्या त्रेजेनाचो 6वो दीस. जेजू ह्या संवसारांत आसतना बापाची बरी खबर परगोडटालो आनी आमच्या बावतिजमा वरवीं आमी ताका परगोटूंक देवान आमकां कार्य दिलां. भागिवंत पावलू अशें म्हणटा, शुभ वर्तमान परगोटूंक म्हाका व्हडवीक न्हय पूण तो एक कायदो. होच कायदो भागिवंत आतोनीन पवित्र पुस्तक वाचून नियाळून आनी जिवितांत वेव्हारांत घालून शुभ वर्तमान परगोटले. देखूनच ताच्या ग्रंथार बाळूक जेजू खेळटा म्हूण आमी गायन करता. तर आमी आमच्या जिवितांत उदारपणांत शुभ वर्तमान परगोटच्या कामांत आयते मन ह्या मिसाचे भेटेंत मागुया. आयचे त्रेजेन भेटोयता बेनी परेरा आनी कुटुंब. भागिवंत आतोनीचे मोजोतीन बापान तांकां भरपूर देण्यांनी भरूं म्हूण तांचे खातीर मागुया. आयज भाग्यवंत नॉर्बेट ह्या धर्मोद्यक्षाची परब आमी करता. तो रायनलँड ही जर्मनाक जल्मलो. पयलो तो कॅनन रेगुलर हातूंत भितर सरलो. उपरांत मागीर तो पाद्री जालो आनी मागीर तो धर्म परगटूंक आख्या जर्मनाक भोंवलो. थंय ताका बिस्प केलो आनीक बिस्प जातोच ताणें आपली दियोसेस अदीकान अदीक फांकारली. जायती बदलोवपां थंय हाडली आनी तेच भाशेन तो उपरांत ते दियोसेसींतून आनीक दियोसेसी ताणें घडल्यो. बावेरिया आतांचो पाप साहेब गेल्लो पाप साहेब थंयचो जावन आसलो, त्यो घडल्यो. तर देवाचें उतर तो परगटूंक मावलो. आमकांय देवाचें उतर परगटपाचो कायदो आसा.
ते आमी मानून घेवंक आनी आमी जतनायेन ते परगटूंक आमच्या बऱ्या जिविताचे देखीव देशी आमकां बोड आनी कृपा दी म्हूण मागुया. आनी आमी पातकी देखून आमच्या पातकांचो उगडास करुया, काळजांतान दूख धरुया आनी देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसोडे मागुया. हांव पातकी सोर पोरवेदा देवाक आनी तुमकां बाबां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांगता सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. ओ वर्त्या देवा, पवित्रात्म्यान भरून भाग्यवंत नोरबेर्त देवा आमच्या सास्त्रीक गवंड्या भाग्यवंत नोरबेर्ताक तुज्या काळजा सारको गवंडी करून आपल्या मागड्यान आनी उर्बेन शेळयांची जतन घेवंक तुवें आदार दिलोय. ताच्या मागड्यांक कान दी आनी आतांय तुजे पोरजेक सोडोवचे शिकोवणेन आनी आत्मीक पोसणान जिविताचे वाटेन तुजे कुशे प्रमाणे चलोवन व्हरूंक उर्बेस्त गवंडी आनी यादनीक आमच्या मदें पाठय. आमच्या सुविया तुज्या पुता जेजू क्रिस्तांव देशी तो तुजे सगळे पवित्रात्म्यांचे एकवटान जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवंत पावलून तिमोथाक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचप. प्रितीच्या देवा मुखार आनी जिव्या आनी मेल्ल्यांचो नितीदार जावचो आसा त्या जेजू क्रिस्ता मुखार ताच्या येण्याच्या आनी ताचे राजवटकेच्या नांवान हांव तुका हो हुकूम घालता. ताचो निरोप पोरगोट कोर. वखदार आनी वखदा भायर परतून परतून सांग. विवाद करून मनांत रिगोय. खोड काडून दाखय. ताच्या गिन्यानांक उलो मार. पूण सगळे सोंसणीकायेन आनी शिकवण दिवच्या मनान तशें कर. असो काळ येवचो आसा की मनशां रोखत बरे शिकवणेंत उपगोतलीं आनी तांचे कान खोरजून नवलां आयकोचे आशेन आपणाकूच मानतात तसले एकार एक गुरू विचून काडटलीं आनी स्वताक कान बेरे करून गोपा ताळां आयकूंक बेतोली. पूण तूं जागृत राव. येतात तितले गोश्ट दोग धीर घेवन सोस. शुभ वर्तमान
परगटूंक भार घे. तुज्या मुन्यारपणाचे कायदे बरे करून पाळ. हांव जाल्यार आतां बिसोडलोली बोली कसो आसा आनी म्हजो जीव एकदम लागीं पावला. हांव बरें झुजलो. धांवची आसली ती वाट हांवें धांवून काडली. हांवें बावाट सांबाळ्ळो. शेकी म्हाका दवरलेलो आसा तो प्रमाणीकपणाचो मुकूट. सोमी सोर नितीवंत मनसोबीदार त्या दिसा म्हाका दितलो. म्हाकाच न्हय पूण ताच्या येण्याक ओत्रेकतात तितल्यांकूय. देवाचें उतर हे देवाचे व्हडुपकार. साबाब म्हजें ओठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. साबाब म्हजें ओठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. म्हजी जीब सदांच तुजी स्तुती करीत आसा. दीसभर तुजे मोहिमेचें किर्तन करता. म्हजे म्हातारे पिरायेर म्हाका पयस घालूं नाका. बोळ म्हजे विल्ले म्हूण म्हाका सोडूं नाका. जबाब म्हजें ओठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. हांव कधीच विस्वास सोडचो ना. अदीक तुजी स्तुती करीत रावतलो. म्हजें ओठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. दीसभर तुवें केल्ली सोडवण काजयतलें. जबाब म्हजें ओठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. सर्वेस्पराचे बोळ वाकाणीत वेतलो. तुजें सोर नाशिल्लें प्रमाणीकपण परगट करतलो. देवा म्हजे तरणे पिरायेर थावन तुवें म्हाका शिकयत आयलाय. आजून पर्यान तुज्या ओचोऱ्याचें हांव वर्णन करीत आसा. जबाब म्हजें ओठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. तुज्या विस्वासी मोगा पासत देवा म्हज्या विणो वाजोवन स्तोत्रांनी तुका दिनवासतलो. तुज्या मानाक किन्नोरी घेवन गितां गायतलो. इस्रायलाच्या पवित्र देवा. जबाब म्हजें ओठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. उद्गार. Hallelujah, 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 hallelujah. खोशये मनान जी कोण गरीब ती खरेंच बागी. सर्गींचे राज खरेंच तांचें. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. आपले शिकवणेंत जेजून उरपणजीक म्हणलें, धर्मशास्त्रा विशीं चतूर रावात. लांब लांब आंगावरी घालून भोंवूंक, चिट्यार सालाम घेवंक, देवस्थानांनी वयल्या पयल्या जाग्याचेर बसूंक आनी जेवणाक पयल्यो सुवात्यो घेवंक तांकां जबरूच बरें लागता. लांब मागड्याची फिसां घेवन विधवांची घरां दारां ते खावून उडयतात.
ताका तेवोन लांब जोडटी फावो जातली आनीक जेजू दोरपेटे मुखार बसून लोक कसो पेटेत दुडू घालता ते सुत्रायेन पळयो नासलो आनी सोबार गिरेस्त मनीस खूब दुडू घालताले तेन्ना एक दुर्बोळ विधवा आयली आनी तिणें 2 सोपुल्ले नाणे एका पावा इतले तातूंत घातले आपल्या शिसांक आपोवन हाडून ताणें म्हणलें पेटेन दुडू घातल्यात तितल्याय भितर हे दुबळे विधवेन ओदीक घातल्यात तर सगल्यांनी ओगडे आसले तातले घाले पूण आपल्या दुर्बळपणांतलें आसलें तितलेंय आपल्या जेवणा खाणाक जाय आसलें तें लागून हिणें घातलें जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने आनी तुका क्रिस्ता मोगाच्या भावांनी भयणीनो आयज विशय जावन आसा आमकां धर्म परगटूंक बोडान भर आनीक उदारपणान आमी तें करूंक आमकां बोड दी दोर क्रिस्तांव मिशनार आनी मिशनार म्हणजे धर्म परगटपाचो कायदो ताका आसा कसो तो परगटतलो शर्मावन तुमच्या दी सांगूंक जायना पूण तुमच्या जिविताचे बरे देखीवदेशी दुसऱ्यांक जेजूची ओडून हाडूंक जाता दुसऱ्यांक जेजूची ओळख दिवूं येता तर आमकां सगल्यांक म्हाका देव म्हणणारी कसो आनी तुमकां गिरोश्ती कशें आपआपले तरेन उदारपणान आमी धर्म परगटूंक आमकां शिकय म्हूण मागुया कित्याक बायगोंत नोरबेतान जाची परब आयज आमी कोत्ता ताणें धर्म परगटलो आख्या जर्मनांत तो भोंवलो आनीक बिसू जातोच ताणें ओदीक जतनायेन आपल्या दिवोसीचो सांबाळ केलो जायती बदलोवपां हाडली आनी हे भाशेन तो आपूण खरेलो धर्म परगटणार म्हूण ताणें दाखयलें तर आमी हें मनान दवरुया आनी हें मनान धरून भाग्योन पावलो तिमोथाक बरोवन म्हणटा तिमोथ ताचो एक शीस ताका एके समुदायाचो वडील करून बिस्प करून ताच्या हातांत पवित्र त्या गांवची पवित्र सभा घालून तो दुसरे कडेन गेल्लो आनी तो ताका चीट बरोवन म्हणटा म्हज्या मोगाच्या पुता समयार आनी समया भायर देवाचें उतर परगट देवाचें उतर परगटपाक अमकोच ओगोत टायम म्हणना समय म्हणना समयार आनी समया भायर सदांच देवाचें उतर परगट देवान तुका दिलां तें काम तूं कर सदांच करीत राव थांबनासतना कर अशें तो ताका बरयता तर आमी थांबनासतना देवाचें उतर परगटूंक आमच्या बऱ्या जिविताचे देखेवदेशी आमकां शिकय म्हूण मागुया आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां तुवें एक पेट दवरलेली आसली तातूंत जायते जाण येवन कोटकोटीत नोट्यो घालतालेत ताकून हालोवन एक रांड बायल येता दुर्बोड रांड बायल आपल्या पालवाची गांठ सोडटा आनी 2 नाणे तिच्या लागीं आसलेत म्हणजे दिनाराचो एक चवथो वांटो ते ती दोरपटेत घालता आनी जेजू एके स्वातेक रावन सगल्यांक कितले घालता ते पळयतालो मागीर तो आपल्या शिसांक सांगता जाणाय तुमी जाणात आयज सगल्यान
कोणें ओगडे पयशे घातले ते विधवेन रांडबायलेन, कित्याक हेरांनी सगळे आपल्या लागीं सुबेज आसले तांतले काडून घातले, पूण हे वस्तुरेन आपल्या जेवणा काळाक कांयच दवरिनासतना आपल्या जेवणा काळाक जाय आसले ते पुरयान ते पेटयेंत दवरून कशे घातले. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, जेजू तिका वाखाणटा आपल्या शिसा मुखार, आपोस्तला मुखार, आनीक तिचें बरें मन ओळखून तो आपोस्तलांक तशें सांगता. आमी कितेंय दिता तेन्ना दुसऱ्याक गुप्ती दिवया, बरें मनान दिवया, आमकांच उणें करून, तेन्ना देवाक तें अदीक आवडटा. आमच्या लागीं जायतें आसा तांतलें इल्लेशें दिलें जाल्यार तातूंत कितें व्हडलें ना अशें ना, पूण आमी आमकांच उणें करून आमकां जाय तें आमी दुसऱ्याक दिता वो धरून दान करता, तेन्ना ताचें मोल वाडटा हें जेजू सांगता. तर हें मनान दवरुया आनी आमी सदांच आमच्या जिवितांत देवाच्या उतराचें परगटणार आनी बरें करपाचें परगटणार आनी बरें करणार आमी जावया. उबी रावया. हे वेळार आमची मागणी आमच्या आवंड्या आनी ओत्रेक जेजूक फुडें घालून स्वर्गीच्या बापा मुखार दवरुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी, यादनिकांनी आनी म्हत्वाशांनी शुभ वर्तमान परगोवच्या कामांत जायतें उदारपण दाखयलां. ह्या तांच्या वावरा खातीर देवाक दिनवासताना तांकां अदीक हुर्बेन परगोवूंक उत्तेजन बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. आमचो देश कारभार चलयतल्यांनी आपल्या धर्मा प्रमाणे जियोंक, पोरचेक स्वता दिवंक आनी कसलोच वेगळोचार करिनासतना आपलो दौर परगटूंक तांकां देवीक शाणेपण दी म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. आमच्या ख्रिस्ती कुटुंबांनी शुभ वर्तमान वाचून, नियाळून आनी बऱ्या जिविता वरवीं पवित्र सोबेंत उदारपणान शुभ वर्तमान परगोवच्या कामांत आयतें मन दाखोवंक भागिवंत आंतोनीचे मजतीन आमकां कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. आयचे हे त्रेजेन भेटयता बेनी पेरेरा आनी कुटुंब. भागिवंत आंतोनीचे मजतीन देवान तांचे सुबा आशिर्वाद घालूं आनी आपल्या जिविताची देकी वरवीं शुभ वर्तमान परगटूंक हुर्बा दाखयल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. स्वर्गीच्या दयाळ बापा, तूं आमची काळजां वळखताय. ही मागणी तुज्या भुरग्यांनी तुज्या फुड्यान घातल्यान ताचेर तुजी दयाळ दीस घाल. आनी जें आमी मागलां आनी मागूंक ना, पूण आमकां गरज तेय आमकां दी म्हूण आमी तुजे लागीं विनयता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमीन. पेटोवणी वेळार आमी गायन करुया रुपें भांगार मागिनाय C30.
आमची काळजां उबारता तुज्या मोगाक आवडेता. म्हज्या भावां भयणांनो, हें तुमचें आनी म्हजें बलिदान सोर पदवेदार देवाक मानता तसलें जाल्यार प्रभून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या सर्वेस्पोर मानून घेवंक. भोव मोगाळ बापा, तुजे परजेची बेटोवणी मानून घे. भाग्यवंत नोरबेर्ताचे परबे सुमयार आमी ती तुका समर्पितांव आनी तिचे वरवीं तुज्या अप्रमीत मोगाची खाखरूत बगूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थाय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासलांच्या देवा, सोरकाडी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नोरबेट तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समोर तुजे परबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावंत जिवीत आमकां दीत दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी इस्तुती करता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ते आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कोश्ट मरोन सुसुगवेच्या आदी थोडे उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी सवण जातोच थंय कास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ते आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासरीक कराराचें रगत. पातकांचे बोगसड मिरच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत ते वारोवतले हें म्हज्या उगडासाक करात. वार्ताचो गूट परगटुया. आमी हो उंडो खाता आनी एकासींतलें पियेता. इतले पावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्ती पडी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची कास तुका आमी समर्पिता.
तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलेय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडार रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा फिलिप नेर आमच्या बिस्प साहेबा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर ताका आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पडजोडीत तुका मोड पडोवंक फाव कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हणून मागता अंकवाल मरे देवाची माये सगळ्या ती तिच्या पती बागेवन जुजे बागेवन धर्मदुता बागेवंत आंतोनेन बागेवंत नॉर्बेर्ट आनी सोरकाडी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्ता बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकांय वांटो दी तांच्या सगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकांय फाव कर जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सगाता त्याच जेजू ठाई पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोरपदवेदार बापा सोरमोंदो आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणां आमेन. एकाच खर्दान एकाच मनान जेजून आमकां शिकयलां तें प्रार्थन म्हणून विस्वासान आमच्या स्वर्गीच्या बापाक उलो करुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराद आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सोंसकाय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुताक म्हणलें म्हजी शांती तुमकां दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बोवार्थाचे दीस गाव आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी कोटान सांबाळ तुजी येताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन सुमियाची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शेळये देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटोले आमची काकृत कर देवाचे शेळये देवाचे शेळये संसाराचे पाप संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी शांती दी. ओ जीवन जेजू ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती सगली आमी सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या उतरांनूच म्हाका भलायकी मेळटली आत्मीक कोमुनिया
म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोडशिलो कोचरू म्हाका केदीच निर्मू नाका. आमेन. ओगोनीत देवा, आमच्या प्रितच्या बापा, जेजूच्या अमोलीक रोगताच्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. तातूंत भोगतीन वांटो घेतिल्ले वरवीं तुजे सुर्गीचे संतोसांत वांटो घेवन एक दीस सोपुर्नायेन आमी दादोशी जावच्याक तुजे तावन हांगा कदीच वेगळीं जायना जावंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. एक वाकाणीचें उतर पयले सुवातेर जुवे संताच्या पुताक गिटार आनीक रेबेक वाजोवन बरी सबाय तुमी हे आमच्या सेवा धर्माक काडली. तेच भाशेन गायना करून तेच भाशेनी ही म्हजी तेका बायां तोमासाची धूव, लेतिशाची धूव आनी जुवेसाची धूव बरे भाशेन आपापलो वांटो ताणें वाचलो आनीक सगल्यांक समजता ते भाशेन परगटले. त्या खातीर हांव ताका वाखाणटा आनी दोनूय देवान तुमचेर सगल्यांचेर आनी आमचेरूय बेसांव घातल्या प्रमाण मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचुर्यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मागडे भाग्यवंतांतोनीक भाग्यवंतांतोन तुज्या नांवान आनी तुजे विणवणेन देवान केल्लीं विजमितां आयकून व्हड्या बरवंशान हांवूय तुजे फुडें येता आनी तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण खालते पडी मागता. नोमान तुका भाग्यवंतांतोन निर्मळकायेच्या लिली फुलां, नोमान तुका जाणवाईच्या सागोरा, नोमान तुका देव मोगान पेटलेल्या शुभ वर्तमानांच्या दोनदुता. खोर म्हजें जिवीत नितळ आनी निर्मळ, भोर म्हजें मन जाणवायेन, पेटय म्हजें काळीज देव मोगान आनीक देवाचें उतर सोरभोंवती म्हज्या खोर्ल्यांनी परगटूंक म्हाका शिकय. भाग्यवंतांतोन दुखेस्ताच्या बुजवणारा तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल आनी पडे म्हजें दोळडीर आनी उपद्रे, उस्की आनी कोती भिरांत आनी आकांत तुजे बेगीत आसलेल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर आनी मेळून घे म्हाका हो उपकार आनी म्हज्या उस्क्या कोतींतलो म्हाका निवार. जोणे एकल्याक जाय तें मागचें. हे देवाच्या इश्टा, हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे उजेर ओळखून घेता आनी म्हजें कोणते बरीत काळीज तुका उक्तें करता आनी तुजे बेगीन आयिल्लो तोच बाळूक जेजू तुजे विणवणेन म्हाका भोगसण दितलो आनी गरज त्या कुडी आत्म्याच्या दाण्यांनी भोगतलो म्हूण हांव आस बाळगितां आनी बरवंशान रावता. वचुऱ्याच्या भाग्यवंतांतोन तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणनाय, पूण सदांच पावूंक तूं राजी. तो तुजे पदवेदार मोजतीन मेळून गे म्हाका निर्मळाय आनी कुंवळाय, तोंडाय आनी शांतीताय, ल्हानविकाय आनी सोंसलीकाय आनी खावतेपण सदांच म्हज्या वडिलांच्या उतरा खाल चलोवंक. आमच्या पाप सायबाक, बिस्प सायबाक आनी सगल्या बिस्पांक आनी देव म्हयन्यारांक तूं राख आनी सांबाळ. जेजू सारके बरे गवंडीते जावंक आनी तांच्या हातांत घाल्ल्या हिंडाक सत्ताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गान चलोवंक तांकां मजत कर. आमेन.
वाग्युंत आंतोनीच्या मानांक आमी गीत गायतल्या दोनयाच्या ह्या धर्मवीरान भक्तीपणान. या दोन वीरान भक्तीपूर्ण संसार परदेस लोक ताका करतात नमन. आयच्या दिसा सोडून घेतलो संतोषान सगल्या पडतो मान. बागी पोंचो तुरमान मर्याद आसलोलो चूक नासलोली चिडमान चुकेन सियेलो. ताचे कुडीन फुको विराग दिवपाचो श्रेष्ठ आत्मो ताचो. ताच्या उंच कुड्यान साबार पावट पोरचेच्यो कुडी पोळी केंद्रेता थंय पडलेल्यो. पिडा रोगाच्या सोतेका